Sorvesporacia mana nowe git rocun gaia Namche kati rocoria Tane korunda kolia Sorvesporacia mana Sontosane kit gaita Sorvesporacia mana Sontosane kit gaita बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं. मंगळ बाबून आयज आमच्या गोंयांत समाजीक पेस्टायच्या दीस आमी आयतार आमी समरमता म्हणजे संडे ऑफ द सोशियल एपोस्टोलेट आनी आमी जाणा सगळ्यांक आमकां समाजीक हुस्को आसूंक जाय. आमचो धर्मूय फकत देवाचीच भक्ती पूण समाज हो पेल्याचोय मोग हें आमी आमच्या कुर्सांतल्यान कुणायता. कुर्साचे दोन भाग आसात. एक उबो भाग जावन आसा म्हजो देवाचो सुंबून आनी आडवो भाग जावन आसा म्हजो आनी पेल्याचो सुंबून आनी हे दोनूय हांव भाग पाळटा तेन्ना म्हजो धर्म हांव पाळटा अशें म्हज्यान म्हणूंक जाता. आनी आयज तुमी जाणात समाज मुगळ बाब न्हू वायट जायत वता. आयज देवान हो संवसार सोबीत रचला आमचेच पासत पुनीस आपस्वार्थी जावन मुगळ बाब न्हू हो संवसाराचो मनशाचो द्वेस करता. तो देवाची येवजण प्रमाणे देवाक येवजण आसली संवसाराची सुरवातेक ती देवान ती मनशान पाडूंक आनी भाशेन सगळ्यांचो जावं सृश्टीचो मनशांचो सांबाळ करपाक ह्या मिसांत आमी मागुया. आनी मिसान पावती परी वांटेगेंची खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया. जे वेळार आमच्या जिवितान आमी हो समाजीक हुस्को जिवंक विसरल्यो वो भियेल्यो हांवें समाजान जें कितें वायट जाता ताचेर निशेध मारल्यार ताचेर बोवाड केल्यार म्हाका कितें जातलें हो म्हजो परिणाम कितें जातलो तें हांवें पळयलां आनी हाका लागून हांव ओगीच रावलां. जायते फावटी दुसऱ्या गांवांनी आमच्याच गोंयांत जें कितें चल्लां तें पळोवन तें म्हाका लागूंक ना तें तांच्या गांवांत असलो म्हजो समज जाला. हे भाशेन खरो धर्म हांव म्हज्या समाजान जिवंक हांव विसरलां. जेजू लागीं बक्षणे मागुया. आनी देवाचीच बक्षण दाखोवन सगळीं म्हणया. हांव पातकी सर्व देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत मागीर सदांच आंकवार मारी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वपवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakutku, Somia kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku, Somia kakutku, Somia kakutku. मोगळ बाबून देवाक दिनवासिया आमकां देवान अजून पासून राखल्यांत. हो ओतुंबराचो म्हयनो आमकां दिला आनी गेल्ल्या म्हयन्याक आमकां सांबाळल्यांत. कोणी पिडेंतली आमकां वाटायल्यांत ह्या व्हायरसांतली आनीक जायतीं बेसांव देवान आमचेर उतयल्यात. त्या पासून देवाक दिनवासिया.
घोडी आमी देवाक दिनवासूंक विसरल्या आमचेच बिजी आमी आमच्याच कामान गुल जाल्ल्या पूण हे वेळार देवाक दिनवासूं ह्या सभा तुका दिनवासता तुजी पोत बी आमचे सवेत तुवें दाखयली हे पासत आनी देवाचीच मोहिमा ह्या वेळार आमी आतां गावया. Moima deva sorgi ani shanti tacha isa samsari. Moima deva sorgi ani shanti tacha isa samsari. Sorvespora deva sorgi charaya Sorbulvida deva baba Amen Duka nos karkota Amen Duka dirvasa Tuja turvoi bava paso Amen Duka vakanta Vakanta Moima deva sorgi Anishandita chaisa samsari Moima deva sorgi Anishandita chaisa samsari Somya Jesu Christa Babacha eklas puta Somya deva Deva cheshele Tu samsara chepakata Auchi kakutko Tu Babacha usmiak poslan Amche magne aikunke Moima deva sorgi Anishandita chaista samsari Moima deva sorgi Anishandita chaista samsari Kita povitatmya sadate Deu Baba ce moi mei Jesu Christa Eclosum povit Eclosum Ishvor Eclosum Pormeshvor Eclosum povit Eclosum Ishvor Eclosum Pormeshvor Moima deva sorgi Anishandita chaista samsari Moima deva sorgi Anishandita chaista samsari Amen. ह्या मिसाची मांडावळ करता भाग्यवंत पेरपेत्वा समुदाय महारात्री ह्या सगळ्या समुदायाच्या वांगड्या पासत ताचे कुटुंबा पासत आमी मागुया भोव करून हे पिडयेंतली ताका निवार म्हणून जे जरी ह्या वाड्यांत कांय जाण जाका पॉझिटीव टेस्ट केल्यात तांकां पॉझिटीव केल्यात टेस्ट दुसरो टेस्टेड पॉझिटीव तांचे पासत मागुया आनी दुसऱ्या बी वाड्यांत आमच्या गांवांत कांय गरोबाचे वांगडी ताकाय बी हे पॉझिटीव कोवीड फावो जाला नांव काडिनासतना तांकां तांचे पासत मागात भोव करून जाणटीं ते घरांनी आसात देवान ह्या जाणट्यांची भोव करून काकूत करपाक आनी तांकां पिडयेंतली राखपाक आनी आयज जे आपलो वाडदीस संभ्रमतात आपलो लग्नाचो दीस तांचेर आशिर्वाद घालुया आनीक देवा लागीं कितें मागता हे मिसांत कोणाक हे मीस पिडयता हांव ताचो उगडास करुया. प्रार्थुया. सर्वविधार आनी सासूचे बापा तो गणीत मोवाडेचो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक ताका फावो जाल्ले परस चड आनी ताणें आशिल्ले परस चड तूं दिताय
तुजे काकुतीन स्वरूप आमची पातकां बोगोस आनी जे आमी मागूंक फुडें सरणाव तें तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुताची साजो करो देव. तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासणच्या सासना. Amen. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता. तो आपल्या दाका मोल्याचो मोग करता. ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत. एका भोव पिकार दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाका मोलो आसलो. ताणें तो खणलो आनी गुंडेबा काडून नितळ केलो आनी थंय उत्तम दाखवेली लायल्यो. ताचे मदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कोलंबी तयार केली. ताका दाखो जातल्यो म्हूण तो आशेवन रावतालो. पूण जाल्यो त्यो रानवट दाखो. तर आतां जेरुजाल्यांत रावतल्यानो आनी जुदाच्या मनशानो, म्हजे आनी म्हज्या दाका मोल्या मदें न्हीद करात म्हूण मागता. म्हज्या दाका मोल्याक आनीक कितें मोजान करूंक जातालें आनी तें हांवें करी नासतना रावलां. तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतालो. तर ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो. बरें आतां म्हज्या दाका मोल्याक हांव कितें करूंक वेता तें सांगता. हांव ताचो आडो मोडटलो आनी ताका खावन नांवच करतली. तो मांडोवचे खातीर ताची दुर्गां मोडून उडयतलो आनी सगलीं तो पांयां तोळा मांडयतलो. तो भेंडी नासतना आनी खोणा नासतना हांव तो पाड जावंक सोडटलो आनी थंय जिकुटां जातलीं आनी काटे कुटे वयर सरतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां हुकूम घालतलो. हय, इज्रायलाच्या घराणें होच तो दोलबाराच्या सर्वेस्पराचो दाका मोलो. आनी जुदाची मनशां मोल्यार ताचे आपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतालो, मेल्ले विक्रायल्ले रगत प्रमाणीकपणाक रावतालो. मेल्यो फकत हुयेली बोबो. देवाचें उतर हें. देवाचें उडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब गायन जातलो. इज्रायलाच्या घराण्या होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोलो. इस्रायेलाचे घराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोलो. सगली म्हणुया. इस्रायेलाचे घराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोलो. इजिप्तांतली उमटून एक दाखवेल तुवें हाडली. राष्ट्रांक धांवडावन तुवें ती लायली. तिचे फाटे दर्या पर्यान पावले. नदी पर्यान विस्तारल्यो तिच्यो आंकऱ्यो. आमचो जबाब. इस्रायेलाचे घराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोलो. कित्याक तर आतां तिचे आडे तुवें मोडून उडयलें. वाटेर वेता तितलीं हात घालून दाखो काडटात. रान दुकोर पोले कसो दुस्पोट करतात. शेतांतलीं सावां तिचो पालो नाच कोत्तात. आमचो जबाब.
이스라엘아चे 고라네 Hosto solves mora soda camorlo दोलबराच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागता आमचेशी परतून ये स्वर्गार्थान नदर मार हे तुजे दाखवेलीक कितें जालां तें पळोवंक ये तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेलीक बालगून सांबाळ आमचो जबाब 이스라엘아चे 고라네 Hosto solves mora soda camorlo आनीक कोदीस तुजे सोरशिल्ली आमा पोडसोरूंक वेचिना आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटले दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर तुज्या मुखामोलाचो पोरजोल आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली आमचो जबाब 이스라엘아चे 고라네 Hosto solves mora soda camorlo बागेवन पावलोन फिलिपकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप भावा भयणीनो कसलेच हुस्के काडूं नाकात पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात आनी आमा मनशाचे जाणवायेन आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मनां क्रिस्ता जेजू सोवें राखतली शेकी भावा भयणीनो कितें खरें मानाचें प्रमाणीक निर्मळ अपुरबायेचें किर्तिवंत गुणेस्त श्रेश्ठ ते तुमच्या मनान घोलोयात कितेंय तुमी म्हजे कडले शिकल्यांत वा घेतलां वा पळयलां तेंच तुमी पालात आनी शांतीचो देव तुमचे सोवें आसतलो देवाचें उतर हें देवाचे उरकर उद्गाराक सगळीं उबी रावया Solves mora soy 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 हांवें तुमकां वेचून काडल्यात तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात Solves mora soy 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 सर्वेस्प तुमचे सोबे हासो तुमचे सोबे आसो माध्यमा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून परम याज्ञिकांक आनी पोरजेच्या वडिलांक एक वोपार सांगली कोण एक भाटकार आसलो आनी ताणें एक दाकांचो मळो लायलो ताचे भोंवतणी आडो घालो तातूंत गाणयांक एक कोलंबी कांतयली आनी पारो करून एक गोपूर बांदलो मागीर तो मळो ताणें कुलबड्यांक कुंबळ्याक दिलो आनी आपूण पोशिल्ल्या गांवांत गेलो फळ पिकचो वेळ लागीं पावतोच आपल्या कुंबळ्यांक घेवन ताणें त्या कुलबड्याशी आपल्या चाकरांक धाडले पूण कुलबड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो दुसऱ्यांक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्यांक फातरायले आनीक एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले पयले पावट वदीत आनी ताणें ताका तशेंच केलें म्हज्या पुताक भिडेतले अशें ताणें शेकी ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ताचेशीं धाडलो पूण पुताक पळोवन कुलबड्यांनी आपणा भितर म्हणलें ओ ताचो दायजी येता हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें आनी ताणें ताका धरून मळ्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो
आतां मोळ्याचो दोनी येतोच त्या कुलबड्यांक कितें करतलो? ताणें जाप दिली, त्या नुस्त्याचो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुलबाड्यांक आपण्या त्या त्या काळार फळ दिता तसल्यांक आपलो मोळो कुंबड्यांक दितलो. जेजून ताका म्हणलें, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणश्या संदीचो फातर. ह्या सर्वेस्परानूच घडून हाडलां तें पळोवन आमी तोटाक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकार वाचूंक ना. म्हणटच देवाचें राज तुमचें कोडलें काडून घेतलो आनी पुर्ती फळां करता तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्त. भुरग्यानो, जें वाचप आमी वाचलां हे बोपारीचे ताकामोड्याची बोपार तें आतां आमी ह्या विडियोंतल्यान पळोवया. The parable of the tenants. Listen to another parable. There was a landlord who planted a vineyard. He put a wall around it, dug a wine press in it, and built a watchtower. Then he rented the vineyard to some farmers and moved to another place. When the harvest time approached, he sent his servants to the tenants to collect his fruit. The tenants seized his servants. They beat one, killed another, and stoned a third. Then he sent other servants to them, more than the first time, and the tenants treated them the same way. Last of all, he sent his son to them. They will respect my son, he said. But when the tenants saw the son, they said to each other, "This is the heir. Come, let's kill him and take his inheritance." So they took him and threw him out of the vineyard and killed him. Therefore, when the owner of the vineyard comes, what will he do to those tenants? He will bring those wretches to a wretched end. They replied, and he will rent the vineyard to other tenants, who will give him his share of the crop at harvest time. Jesus said to them, "Have you never read in the scriptures? The stone the builders rejected has become the cornerstone. The Lord has done this, and it is marvelous in our eyes. Therefore, I tell you that the kingdom of God will be taken away from you and given to a people who produce its fruit." When the chief priests and the Pharisees heard Jesus' parables, they knew he was talking about them. They looked for a way to arrest him, but they were afraid of the crowd, because the people held that he was a prophet. भुरग्यानो, हे आमी पिक्चर पळयता कसलें जायत. तुमी जर तर ह्या दिसांनी टीव्हीचेर पेपराचेर पळयता जाल्यार उत्तर प्रदेश ह्या आमच्या राज्यांत हरतास म्हणटात त्या गांवांत ही घडणी घडल्या. एक 19 वर्साचें दालीत चेडूं 14 सप्टेंबराचेर ताका हे भाशेन कांय उंच कास्ताच्या मनशांनी ताचेर बलात्कार केलो, ताचे फाटीचो कोंडो मोडलो आनी ताका जिवेशी मारली. ते मेले उपरांत ताची कूड ताच्या आवय बापाय लागीं दिवंक ना.
सुमार रातचे 2 वरांचेर पुलीस येवन आवय बापाची परवानगी नासतना ताची कूड लासली. ताका लागून आयज तुमी जाणां आख्खे इंडिया भाशेन उपरासल्या कसलें हें ताचें कर्तूब पुलिसांचें. आनीक कायदो ना, नीत ना, हे भाशेन जबरदस्ती आनीक अत्याचार ह्या चेडवाचेर हे आमी पळयता उत्तर प्रदेश ह्या गांवांत, ह्या राज्यांत. हांगासर तुमी पळयता तुमचे भाशेन ही भुरगीं हें पिक्चर काडलोलें 15 ऑगस्टाचे जेन्ना आमकां इंडिपेंडन्स डे आमी संभ्रमता आमचे इंडियेंत. ही भुरगीं एकठांय जालीं आनी तांणी एक सायलंट मोर्चा कशी काडली. म्हणजे आमकां नाका कोडसो. तुमी जाणात आमच्या गोंयांत कोडसो हाडून कितलेशेच वर्सांचेर हे भाशेन कोल पोर्ट्स बांदतात. खूब करून कोस्टल एरियाज आसात ते. आनीक अशें केल्यार आमचेच वेळो आसात जावं वेळेचे गांव आसात तातूंत कोडसो येतलो आनीक आमकां जायतीं दुयेंसां जातलीं. भोव करून रेस्पिरेटरी सिकनस, हुस्कार घेवपाच्यो जावं आनीक दुसरें हे भाशेन आमकां आमचीच भलायकी इबाडटली. आनी हाका लागून ही भुरगीं म्हणटात आमकां फुडार आसा, अशें करूं नाकात. गोंय राखतात, गोंय आमचे पासत राखात. हांगासर तुमी पळयलां आमची गोंयचीच रानां. हे पिक्चर जावन आसा मोले हांगासर. हे रानां कातुर्ल्यांत कित्याक रस्ते वाडयतात. तांणी सांगलां की लायटी इलेक्ट्रिकल लायटीच्यो लायन्स ओडपाक ही रानां कातुरतात. आनीक सरकार फुडें वता पूण जायते जाण उपरासल्यात हें बंद करपाक. कित्याक आमी जाणां मोले आनीक हे भाशेन ही फॉरेस्टां आसात. जर तर कातुरलीं जाल्यार आमकां पावस उणो जातलो. इतलेंच न्हय, जनवरां जीं आसात ते रानांत तीं वतलीं हांगा थंयसर भितरी. कित्याक तांची सुवात आमी आमच्या ताब्यान करता. तर मुगळ बाब भुरग्यानो, ह्यो वस्तू ह्यो घडण्यो कित्याक हांवें तुमकां सांगल्यात. कित्याक आयज काल मनीस हे बोपारींत आमी पळयलां वायलंट जाला. एंड हॅज बिकम सो वायलंट. आमी 2 तारखेर एक व्हड महान मनशाची आमी जल्माचो दीस मनयलो. आनीक एक घडणी मुगळ बाबरिंडो तुमकां सांगतलो मागीर आमच्याच गोंयांची घडणी. पूण ताचे पयलीं मनीस आयज इतलो वायलंट जाला की मनीसपण विसरला. हे भाशेन ह्या ओपारींत ह्या भाटकारान आपल्या सेवकांक धाडले लाकू उजावपाक वो आपणावपाक. पूण हे सगळ्या सेवकांक तांणी मारले धरून. निमाणे फुडें आपल्या पुताक धाडलो, ताकाय मारलो. हे सेवकाक भाटकारान आपल्याचें भाट फकत पळोवपाक दिलोलें. पूण ताणें कितें केलां, ताणें भाट आपल्याचें जाल्ल्या भशेन केलां. आनी आयज आमी पळयता मनीस फकत जावन आसा एक स्टिवर्ड, एक सेवक, न्हय एक धोनी. तर मनीस आयज आपूण धोनी म्हूण दाखयता. जे भाशेन तुमकां सांगलां आमचेच गोंयांत पासून अशें चल्लां. तुमकां खबर आसतली 25 तारखेर सप्टेंबराची
श्रीदांव बिचीर एक 2 वर्सांच्या भुरग्याक हातरून उडयलें. हांव तुमकां तें पिक्चर दाखोवचें ना, पूण ही खबर न्यूजार आयलोली ती तुमकां इल्लीशी तुमकां दाखयता. आज आमी आझाद मैदानाचेर आसा. खऱ्यांनी खूब वायट गजाल घडिल्ली आसात. गेल्या 7 दीस जाले एक ल्हान भुरग्याचो 2 वर्सां अप्रॉक्सिमेटली 2 वर्सां आसतले तेजे फोटो पळयल्या उपरांत अक्षरशः कट केल्ले आसा पीसीस आनी श्रीदांव बिचीचेर उडयल्ले. आनी हे जे श्रीदांव बिचीचेर जेन्ना उडयल्ले तेन्ना काल जेन्ना आमकां पिक्चर सर्क्युलेट जावपाक लागले आमी आयज आक्षी पुलीस स्टेशनान गेले तांकां इन्क्वायरी करपाक की ही केस रजिस्टर जाला काय ना. तेन्ना आमकां कळून आयलें की ही 7 दीस पयलीं केस रजिस्टर जाल्ली आनी पुलिसांनी ती बॉडी काडलेली आनी ताज्या नंतर आमी तांकां विचारलें की ही केस आउट जावंक ना. सो एक प्रश्न येता की एक चेडू भुरगें ताजे कट पीसीस करून उडयल्लीं आसात आनी आमकां ती सेन्सिटिविटीच ना. पुलिसेची रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें आशिल्ली, पुलिसेची रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली हें भायर काडपाक की कोण मनीस म्हणून हें. आयज लोकांक खबर, आयज पुलिसेक खबर सुद्दां ना ती कोणाचें चेडूं म्हणून. म्हणल्यार आयज एक ल्हान भुरग्याचे व्हॅल्यूच ना. आमी यूपी उलयताले, आमी काल यूपीचें उलयताले की यूपी रेप जाली म्हणून हे जालें म्हणून विच इज अ डिस्गस्टिंग थिंग विच इज हॅपन. आनी लासले सुद्दां ते चेडवाक दलीत चेडवाक मनीशा म्हणटा ते. पूण आयज गोंयान ही गोश्ट जालेली आसा जी कट पीसीस करून उडयल्ले आसात. इट इज लायक आय मीन I don't have any words. I don't have any words. Can you even imagine तो फोटो पळयल्या उपरांत तुका दुखां गळपाचो प्रश्न येता तांचो. आनी what is our government doing? I think so the law and order has been completely collapsed. Right now there is no reporting. There is no reporting happening in the police station. What cases is being registered? For everything you need to take a permission from the DGP. So where the system, how the system is running? सो म्हजे एकूच रिक्वेस्ट आसा सरकारा कडेन की प्लीज रिक्वेस्टिंग यू कॅन नॉट से दॅट आमकां हांगासर मेळोंक ना, कंप्लेन येवंक ना, आवाज पळोवंक ना म्हणून आमी ही केस दाबून दवरतली. वी आर व्हेरी क्लियर अबाउट इट that the murder has taken place because looking at the things we doubt that there is a slice which has been done. त्याचो पांय पयल्या उपरांत स्लायस केल्ल्या भशेन दिसता, गोवटीत पयल्या स्लायस केल्ल्या भशेन दिसता आनी हें तर स्लायस केल्ल्या भशेन दिसता जाल्यार खंय तरी मर्डर जाल्लो आसा. पूण आयज ते लोकांच्या मदेर येयल्ले ना. दुसरी गोष्ट म्हणटा ती पुलीस शूड हॅव अनाउन्स्ड इट. बाबा कोणाचे तरी भुरगे मेळ्ळा हांगा म्हणून, पूण तेंय करून ना पुलिसांनी. म्हणल्यार आतां आमी कितें करपाचें? आमी डावट घेवपाचो कितें खंयचे तरी कितें पॉलिटिकल लिंक आहा, प्रेशर आसा, कितें आहा, हे आमचे बारीक कॉमन मनीस जे आसा पळय तांच्या भितर डावट येता. आनी जरी तर हो डावट क्लियर करपाक जाय सरकारान क्लियर कट स्टेटमेंट येवपाक जाय, सीएमान क्लियर कट, बिकॉज दिस इज अ क्वेश्चन अबाउट वन स्मॉल चायल्ड विच. तर आमी पळयलां आमच्याय गोंयांत तशेंच मनशाक मान ना आनी असल्यो घडण्यो घडटात. जिवेश मारप जावं रानां कातरप. तर आयज मोगळ भाव भयणो आनी भुरग्यांनो, देवान सोबीत सुंदर संवसार रचला. ह्या संवसाराची आमी राखण करुया. संवसारांत मनीस आसात, सगळे रचणीची जावन आसतात तेंगशी. आमी भुरगीं कशीं आमकां फुडार आसा. हो संवसार आमी सांबाळूंक आनी जेन्ना हे भाशेन मनशाचेर मनीस जाता, अत्याचार जाता तेन्ना आमी बी उठूंक जाय, आमी बी निशेध मारपाक जाय, आमी बी मनशाचें जिवीत राखूंक जाय. आमी जाणो देव जे भाशेन ह्या गोपारींत आमी पळयलां दोनी रागार जाता आनी सगळ्या सेवकांचो भस्म करता. हे भाशेन आमचोय देव मोगळ भाव भयणो आपली नीत दाखयतलो. पूण ताचे पयलीं आमी भुरगीं कशीं आमचे लागीं जाता तें आमी करुया आनी भाशेन सृश्टी सांबाळून मनशाचो जीव राखूंक आमी प्रयत्न करुया. उबे रावया.
देवाचें उतर आमी आयकलां आनी आमचो बाबा देवान जागयला तर आमचो बाबाचो चरण सगळीं आमी सोत म्हणटा म्हणया. सोत म्हणटा देवाक सोड पदवीदार बाबा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या अवसराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरू समलो आंकवार मारियान समलो पंच प्रता कातणे कोट ससले ताका क्रुसार झुडलो तो मेलो आनी ताका निगितलो तो मले मोदीन गेलो तिसऱ्या दिसा मरणांतलो जिवन जाला स्वर्गात चडलो सर्व त्या बाबाच्या जिवाक बसला तूं जिव्या आरंगांची मुसबी करूंक येतलो सोत म्हणटा पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबे बोक्षाचे अधिकार पातकांचे बोक्षणे कुडीचे जिवनपण सासणेचे जिवीत आमेन. मागुया आमच्या पाप साहेब आमचे बिस्म यादनीक पाद्री माद्री तांचे पासत ते जेन्ना समाजा पासत वावरतात तेन्ना जायत्यो आडकोडी ताका सांपडटात. ह्या आडकोडीक पळोवन निराशीत जावंक पूण देव तांचे बरोबर आसा. ह्याच भावार्थान ताणें आपलो वावर समाजीक वावर फुडें व्हरूंक ताका देवाची कृपा मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. मागुया आमच्या सरकारा मनशां पासत बो करून आमच्या इंडियेच्या सरकारा पासत तुमी जाणात आमकां धर्माचे विशीं भेद भाव घालूंक वा आमकां धर्माचे विशीं कुशीन काडूंक तांची येवजण आसा. आनी कितलेंच न्हय जायते ह्या दिसांनी जेन्ना हे कोवीड पिडा वाडल्या तेन्ना लोकांची गरीब लोकांची सेवा करची बुलदेक गरीब लोकां कडल्यान मुगळ बाबून फायदो काडटात पयशांचो जावं तांचेच कुडीचो ऑर्गन्स हे भाशेन धंदो करतात कांय जाण. असल्या मनशां पासून मागुया देवान तांचे मोतींचेर उजवाड घालपाक आनी जें कितें वायट करतात तें खरेंच निशेध मारूंक आनी देवान तांची आपली नीत दाखोवंक देवाची मजत देवाची कृपा देवाची पोत बी आमी तांचेर मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. मागुया आमच्याच कुटुंबा पासत बो करून जेन्ना ही पिडा आमकां आमचेर हे पिडीन गिरासली आमकां म्हणजे आमच्याच गांवांत जेन्ना ही पिडा पावल्या आनी आमची भिरांत कशी आयल्या देवाचेर आमी पातयुया. देवाची पोत शिमेर ना आमी जाता ती काळजी घेवंक हे भाशेन आनी जे कोण पिडीन आसा तांकां आमचो तेंको दिवंक तांकां आमकां आमची बुजवण दिवंक न्हय ताका आमी पयस करपाक पूण आमची बुजवण आमकां तेंको दिवंक आमचे मागणी ताका आमी मागुया. जे आमच्या गांवांत जी पिडींत आसात ताकाय बी हे पिडींतली बेगीनूच बरी करूंक देवाची कृपा ताका मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. भोगीस रावन आमच्या मनांत आनीकूय मागणी आसा ती देवाक उबारची. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. बोदळ बापाची मागणी आमी बडल्यान तांचेर आशिर्वाद घाल तुका ताबी आमचे गरजो आमचे मन तुजे जाणवय आनी बरेपणान बरें तें आमकां फावो करी आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन.
फुलं मोठे रानातल्या झाडांमध्ये कोणीतल्या धातूमध्ये ईश्वराक सोडले देणे जेजूच्या काळजा सोबे बेटोयता कालिजमोचे जेजूच्या काळजा सोबे बेटोयता कालिजमोचे. म्हजे बाबतींत आमचें बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानतात तसलें म्हूण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटूंक फॉर्मलायन तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक येसुरपणेची पवित्र रीत समोर उबून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकां तूं अदीक अदीक पवित्र कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासणेच्या देवा सब काळी आनी सब ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या पायऱ्याचो तुजे सभी आमी जियेता भोंवता आनी आसां आनी ह्या संवसारांत आसतना नुयच तुजो मोग आमी भोगता. बगर सासणेच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलो. ताच्या पुनर्जीवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पासकांचो गूड बगूंक आमी बोरभाशेन रावता. त्या पासत आतां देवता बरोबर तुजे अजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. Darbarazo sorvespor tu. Darbarazo sorvespor tu. Zorganização Sarbolas Do Chavo e Bovan. Zorganização Sarbolas Do Chavo e Bovan. O Sorki sai Sorvespora Etataka soy Sorvespora Etataka soy बापा खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंडियणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश मरोन सुसुंगच्या दी तेणें उडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परेन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पेयात ही म्हजी रोगताची खाल्स. नवे आनी सासणीक कोडाचें हें रगत पातकांचें बोक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत तें बारोतलें हें म्हज्या उगडासा करात.
आमी पयलो जबाब दिवन भावाचो सुकूट परगटुया. सुमिया जेजू तुझे मरण आमी संभ्रमतां, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटां, तुझे जेण्याक आमी ओतरेकतां. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उल्हास करतां आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वंची काल तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा की बेतमीचेर बेस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागन बापा, फिलीप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धर्मल्ल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टाकोजी मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पसवडीत मुखार मोडे पडूंक फावो कर. हे मिसान वांटो घेतात तांचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागतां. अशें अंकवा मारी देवाची माय सांगाती तिचे पोती भाग्येंदुसे भाग्येंदुर्मृता आनी सर्व कडेन तिका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्व पवित्र बापा, सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणच्या ससनांक. आमेन. समाजांत जेन्ना आमी आमचो वावर करता तो न्हय आमचे पासत पण देवाचे मोहिमे पासत. देवाचे मोहिमे पासत वावर करता तेन्ना देवूच आमचेर आशिर्वाद घालता. तर असल्याच मनान आमचो समाजीक हुस्को आमी दाखोवंक देवाची मजत आमकां आमचे बापा म्हणटाना मागुया. आमचे बापा, आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुजें तुझे राज आमकां येवं, तुझी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मुक्षाव, तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळीन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवाळ. सर्वेस्परासर वाड्यांतली आमकां निवाळ, दया करून जिवितांत सवस के आमकां सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या जिणेक आमी बरो भाशेन ओतरेकतां. तर आमकां तुज्या काकळीतीन सर पातकांनी सिटोय आनी सर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दीस घाल आनी तुजे कशें पळोवन तिका शांती दिता. तूंच तेका एकपणान सांबाळ. जो जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूडून रगत हांव शेंगता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्टण्यात आसा पूण तुजे काकूतीन म्हजी आत्म्या तशेंच करीक भलायकी नकत दिवं. हो जण आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक ताचे बापान केले सृश्टीचो आनी मनशाचो सांबाळ करूंक आयजलो करता. तशें जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू भोवपवी संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सोगतां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सुडशिल्लो खडसून कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणे दोयन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्या पेकोवणी
पिडीक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो दी गोठाय दी. सोदपूस करतल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणी आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थया. सोर पवित्र देवा आमचे मोगळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमच्या काळजांत दादोसकायेन बरो आनी आमच्या क्रिस्ती जिवीत गोड आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जीवन जेजूक घेवन जेजू सारकें आमी जावंक पावूं अशें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावन दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. हांव दिन वाचूंक सोदतां. आयची समुदाय सेंट पेरपेत्वा समुदाय मारात्री तांचे पासून तांकां काल येवन निगोची साफाय केली हाचे मेसाची मांडणूक देखून. तशेंच तुमी कांय जाण जायते तेंपान ह्या मिसाक आयल्यात, बरें दिसलें. पूण एक चोत्राय जेन्ना तुमी आतां क्रिस्त प्रसाद घेतले तेन्ना तुमी जाणात आमी घोडी कुमसार जावंक नात. तर तुमी कुमसार जावची म्हूण हांव मागतां. तुमकां जर तर देवाची कृपा जाय, जेजूची कृपा जाय, आमी भोक्तीपणी क्रिस्त प्रसाद शेवूंक जाय. तो एक बेस्तो वेफर न्हय, पूण आमी कुमसार जावचें. तर आतां तुमी दोगेची उच्चारणी म्हणची आनीक ह्यो क्रिस्त प्रसाद घेवचो आनी मागीर वेळ मेळटा तेन्ना खंयच्याय पाद्री लागीं कुमसार जावचें. म्हजे लागीं कुमसार जाता जाल्यार इगोजीन ऑफिसान सांगचें फोन करून, मागीर आमी तुमकां आपयतले कुमसार करूंक हांगासर इगोजीन. तांचे भाशेन हांवें सांगलां तुमच्या वाड्यान दुयेंत आसात, पिडेत आसात आनी इबाब 65 कोण आसात तांकां मातशे समुदायाच्या लिडरांनी तांची नांवां घेवची, कित्याक आमी जाणा तांकांय बी मिसाक येवंक जाय पूण तांकां मेळोना. मोग कोण 65 इबाब आसात तांकां. तर म्हयन्याक एक फावटी तांकां आमी कुमन्यांव दितले हांव. तर तुमी मातशे समुदायाचे लिडर आसात आनी मातशी नांवां घेवची आनीक दिवची ऑफिसांत. हांव ह्या सुमनांतान कुमन्यांव तांकां दिवंक हांव सुरू करतलो. आनीक तुमी पळयलां आसतलें आमी आयताराचें आमी दान दिताले हांव देवाक. कलेक्शन कशें आमचें आमी आतां काडूंक ना, पूण एक एंट्रन्साक आनी हांगासर एक बॉक्स दवरला, तितून तुमी कितें घालचें तुमचें दान कशें आमची पोवी सुबीक. आमची पोवी सुबीक कित्याक हे पयशे न्हय म्हाका पूण तुमचेच फिरकुशीक वेतात. तर उदार म्हणून तुमी घालतले म्हूण आमी रावता. तर वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे वरकार. Sorkice gorsanico undo Poltesa tu sorgamcia kalzaco He soda kalza tu gira samso Tu ce vire tamcia jivonezo Tu sorkice gorsanico undo Poltesa tu sorgamcia kalzaco E sota calza tu gira sapso Tu ce vire tamcia jivonezo Ek familje pai tuż murgi ami Ekis familje ami sadem Bosunata tucia meza sogli Kau sorgico undo amce aude Ek familje pai tuż murgi ami Ekis familje ami sadem Bosunata tucia meza sogli Kau sorgico undo amce aude
sonia deva soglia musuya ekas niste voci seva koruya hatta kadivu sangat soluya ekas monan sopli amichivuya ekas sonia deva soglia musuya ekas niste voci